एकामेकाचो मोखोरता तो देवा थंयची येता सो कोण मोकोरिना ताका देवाची ओळख ना सो मोगांची येता तो देवा वळखता सो मोगांची येता तो देवाक वळखता बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते कोणी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवन सदांचांक वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर प्रार्थना सोडपोत वेदार देवा आमच्या काकूटकारा बाबा तुज्या आदारान मात तुका फावो ते बरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता तुवें बासायलेलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडना संवच्या तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक भाग्यवन पावलून रोमकारान बरयलेले चिटी बेले वाचो म्हज्या भाव भयणीनो तुमचे विशीं म्हाका म्हज्या मनान कसलोच दुबाव ना तुमी खरेंच बऱ्या मनाची मनशां सगळ्या वस्तूंची तुमकां खूद ओळख आसा आनी एकामेकाक बूद दिवंक तुमच्यान जाता म्हूण हांव बरें जाणो तरी आसतना तुमकां नव्यान उगडास येसो करूंक थोडे कडेन बें वो बिडार नासतना हांवें तुमकां बरयलां कित्याक देवान म्हाका हें देणें दिलां म्हणजे अणभावार्थ्यां मदें क्रिस्ता जेजूचो मुनियारी म्हाका केला आनी विदेशांचें समर्पण ताका मानता तसलें आनी पवित्र आत्म्यान पवित्र केलोलें जावचें खातीर देवाचें शुभ वर्तमान परगटूंक म्हाका ताणें नेमला देखून क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान हांव देवा पासत वावुरला ते विशीं म्हाका अभिमान भोगूंक निमीत आसा अणभावार्थी लोकांक आपणाक खालती करूंक जावं म्हज्या उतरांनी जावं म्हज्या कोरण्यांनी व्हड व्हड खोन्नां आनी विस्मितां करून पवित्र आत्म्याचे सोबतेन क्रिस्तान म्हजे उदेशीन केलां ताची मात खबर हांव व्हडविकायेन सांगतां अशें जेरुसल्याक थावन इल्लिक्रेक पुर्यान होंवाडो मारून क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानाची हांवें जाता तितली परगटणी केली पूण जंय क्रिस्ताचें नांव परगट जालां थंय
हांवें शुभ वर्तमान परगटचें न्हय म्हूण हांवें नेम दवरलोलो, कित्याक दुसऱ्यान घाल्ले बुनयादीचेर बांदूंक म्हाका खोशी नासली. परतेंच जाल्यार हें बरयलेलें आसा तें उतर म्हजें सोवें खरें जावचें. सांगाताची खबर परगट जावंक ना, ती ताका पळयतली आनी जाणी ताचे विशीं आयकूंकूच ना, ती समजतली. देवाचें उतर हें जाबाब, सर्वेस्परान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. आनी एक पाव, सर्वेस्परान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. सर्वेस्पराक रचून गावनोवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केली ओचोरियां उजवा हाताच्या बोळान आनी पवित बावड्यान चोयत व्हरून सोडवून दिली. जाबाब, सर्वेस्परान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. इस्रायेलाचे कुळयेताय आपलो थीर विस्वासी मोग मनान धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली न्हीद दाखोवन दिली. जाबाब, सर्वेस्परान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, सोकोण देवाच्या उतराक पाळो दिता, असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो, खरेंच देवाचो मोग सोपून जाला. सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या शिसान जेसून अशें सांगलें, कोण एकलो गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताका एक मुखादम आसलो. हो ताचे गिरेस्तकायेची वाट लायता म्हूण कोणें ताचें सोरशें वचून हाचेर फिर्याद दिली. हाका आपोवन हाडून दोनयान विचारलें, तुजे विशीं हांव हें आयकतां तें कितें? तुज्या कारबाराचो हिशोब दी, तर ह्या फुडें म्हजो मुखादम जावन तुका मेळचें ना. तेन्ना मुखादमान आपणाच भितर म्हळें, म्हजो दोनी म्हजे कडचें मुखादमपण काण घेता म्हणटच हांवें आतां कितें करचें? खणूंक म्हाका सोकोत ना, भीक मागूंक म्हाका लॉस दिसता. बरें, म्हाका मुखादमपणावेलो निखाळ्ळ्या उपरांत कोणे तरी म्हाका आपणागेर घेवचे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें. आपल्या दोनयाच्या एक एकल्या रिणकाराक आपोवन ताणें पयल्या लागीं विचारलें, म्हज्या दोनयाक तूं कितें देवो आसाय? ताणें जाप दिली, 100 मापां तेल. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पोतगे बेगी बस आनी ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितलें देवो आसाय? तांणी परतीपार केलो, 100 मापां गंव. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पोतगे आनी 80 बरय. आनी तोसबीतेन आपलें काम केलें म्हूण त्या नाडबुडीच्या मुखादमाक दोनयान वाखाणलो. कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारक्या लागीं चलता घोळटना उजवाडाच्या मनशां परस अदीक तोसबीतेचीं. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, रोमकारांक बरयतना पावलो
ह्या उतरांनी तांकां वाखाणटा, तुमी खरेंच बऱ्या मनाची मनशां, सगळ्या वस्तूंची तुमकां खूद ओळख आसा आनी एकामेकाक बूट दिवंक तुमच्यान जाता म्हूण हांव बरें जाणो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हेच परी चलोंक जाय. त्या रोमकारा भाशेन आमी सगळ्या वस्तूंची ओळख घेवंक जाय. एकामेकाक बूट दिवंक आमी वावरूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता की आमी तोजवितेन काम करूंक जाय. तो मुखादम गिरेस्तकायेची वाट लायता, पूण ताका काडल्या उपरांत तो तोजवितेन काम करता एक परी की लोक कोण ना कोण ताका भितर आपल्या घरान घेतलो. तेच परी आमी तोजवितेन चलूंक जाय. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उंडो बेठोयता, ऋतुमेन दिला मनशा बावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाग सोरो बेठोयता, दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोदपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आखे पवित्र सोबीच्या आलवा सर्वेस्पोर मानून घेव. कोणवळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटोवणी तुजे मुखार सोडूं. तिका लागून तुजे सोबा काकुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापाक सोदपूत वेदारा आनी सासणाच्या देवाक सकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रेतुमेक तुका वाखाणटा तारण मेळलेली तुजी पोरसां. स्वर्गारे खाताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सोबा.
देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dalbaranzo solves por tu, sorgani संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी, येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुझ्या पवित्र आत्म्यान दारुनी जणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परींच्या वंशातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार. Bawartaco good porgo tuya, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu novian yetolo. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमाक समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेळ्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार.
दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशानो त्रेगतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाखातांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवीत सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्टा आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणां पयल्यान ती सुवाती. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका देंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. पापा आमी तुजेर पातयेतांव आमकां सोडी नाकाय. वायटान आमचेर सोयत व्हरोंक केदींच निर्मी नाकाय. तुजेर हांव मोसोत्मो उबारतां. सोडपक बेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेन लासलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया.
सोडपोत बेदार आनी दोयाळ बाबा, तुजें देवीक बळ आमच्या जिवितान ओदीक ओदीक पोरसोळ अशें कोर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवान आनी घोटायेन भरल्याय. तातूंत भासायिल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कोर. ह्या आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सदवेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोडपोत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू मोगाळा, जेजू काकुतीच्या बापाय तूं दोयाळा, राया व्हड प्रितीच्या पवित्र काळसा तूं रास करतलोय, तूं रास करतलोय, तूं आमचें नालोसपण सदां काळजांतलोय. मोगल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उरतो. आमेन.